अंत्रूज म्हाल्यातल्या देवळांनी आनी हेर लागसल्ल्या देवळांनी एक परंपरा आसा जी पुर्वापार पासून म्हणजे पयलीं पासून चालूयत आसा आनी तो म्हणजे चौगुडो वाजोवप. हो चौगुडो सकाळीं वाजयता आनी सांजचे वाजयता. पयलीं जेन्ना साधनां नाशिल्ली एंटरटेनमेंटाची तेन्ना हो चौगुडो आयकपा खातीर लोक आसताले आनी देवा मुखार हो चौगुडो वाजयता. देवाक तोंड करून चौगुडो वाजयतात. तर ह्या परंपरेच्या विशयी तुमकां म्हायती दिवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा नागेशी आनी आमी आसा श्री नागेश महारुद्र प्रसन्न ह्या देवळा कडेन. सो नागेशीचें देवूळ आनी चौगुडो कसो वाजयता हे सगळो अनुभव दिवपा खातीर आमी तुमच्या मुखार ही पासे कार्यावळ करून हाडटा आनी आमचे बरोबर आसा जाधव. तुमचें नांव कितें? माझे नाव वासुदेव नानू जाधव. वासुदेव नानू जाधव. सो तुमी हें वाजयता? शेनाई वाजयता. तुमचे बरोबर शेनाई एक वाजता, दुसरी कितें वाजता? चौगुड्यान दोनूय आसता, धोल आनी तासो आसता, दोनूय आसता, ते वाजयता. ओके ओके. ते कोण वाजयतले? नागेशकर. पराग गुरुदास नागेशकर. ओके हां, ते वाजयता. ओके ओके. आमी चलत या फुडें, ते थंय येतले मागीर आमकां जॉइन जावपाक. सो तुमी कितली वर्सां जाली म्हटलें? 10-12 वर्सां जाली. 10-12 वर्सां जाली. पयलीं हांव महालक्ष्मी आसलो. आतां दोन कडेन वाजयता तुमी काय एकीच कडेन? आनी दिसभर अदीक वर्शी काम कितें करता तुमी? नमस्कार. ओके. तुमी वाजयता दिसता? तो शेनाय आनी तुमी चौगुडो वाजयता. वयर या. तुमचें नांवूय आमी आतां शूट करताच वता. गुरुदास नागेशकर. तुमी कितले वर्सां जाली वाजयता? हांगा आमी 30 वर्सां जाली सर्वीस करता. तुमची 30 वर्सां. आनी दर दिसा सोंग? दर दिसा सोंग न्ही, सकाळचे आमचे 9:15 चालू आसता आनी सांजचे 6 वरांचे. सांजचे 6 वरांचे. मदीं दनपारां आरती आसता 12:30. चौगुडो केन्ना? सकाळीं 10:30. 9:15 आसता सकाळचो आनी आतां सांजचो 6 वरांचे. 6 वरांचे. ही परंपरे बद्दल मातशें सांगा. तुमकां मायक लायता, व्हडल्यान उलयता मागीर हाजेर कॅप्चर जातलें. परंपरा जी आसा पळय ही चौगुड्याची, ती पयलीं पासून चालू आसा. हय, जुनी पद्दत. आनी म्हाका दिसता ताका शेजो म्हणटाले न्ही? शेजो म्हणटा. बरोबर. शेजो सारकें. हय. आतां शेजे खूब कमी उरल्या देवळांनी. चडशें आतां कितें जालां, आतां अडचण जाता आमकां शेनायकारांची. गोंयांत शेनायकार तयार जावना. ओके. वाजंत्री खूब आहा, वाजोवपी खूब आहा, पूण शेनाय मेन आसता आमची. शेनाय ना जाल्यार आमी काही कामां बिमां घेयना तशी. पर्सनल आमी कामांय घेता. पर्सनल वाजोवपाची कामां घेता. लग्न कार्य, पालक्यो, मुंजी विंजी, अशें फंक्शन बी आसता पळय, बर्थडे बिड्डे, तेंचेय घेता. कळ्ळें न्ही? ही नागेशीची तळी. ही नागेशीची तळी. बरें, आमी थंयच वचून उलयल्या बरें. हय, जाता. अंत्रूज म्हालाच्या कणाकणान देवत्व भरलां. पोर्तुगीज काळान देवळांची राखण करपी हो म्हाल आजुनूय दिमाखान संस्कृताय तिगोवन दवरून आसा. पयलीं म्हाजो बापूय आसतालो हांगा. ते वाजयताले. हय. नंतर म्हाजो भाव आशिल्लो सोमनाथ म्हणून. बापूय मेल्या 52 वर्सां जालीं. तुमी केन्नाच्यान सुरू केलें? हांवें 95च्यान सुरू केलें. आनी नंतर भाव आशिल्लो म्हाजो सोमनाथ म्हणून, नंबर 1 चौगुडो वाजोवपी. कळ्ळें न्ही? चौगुडो वाजोवपाक प्रॅक्टीस कशी करप? ते नॅचरल कशें येता. म्हाजो बापूय वाजयतालो, बापाय फाटल्यान मागीर भावान भावा फाटल्यान म्हाका नॅचरल. म्हाका कोणें शिकयलेलो बी कांय ना. स्वता भावान शिकोवना म्हाका. नॅचरल. हय. होय तसो शेनायकार जो आसा तो तेजो बापूय वाजयतालो आसतलो. ती कला, हय, तिची कला एका येयली अशी. आमी शिकूना अशें संगीत क्लासा बी वचून शिकून, शिक्षण तशें घेवना आमी.
पण सध्या गोंयांत चौगुडो वाजोवपी लोक कमी आसात. हय कमी चौगुडो वाजोवपी आसा शेनाय वाजोवपी सामके कमी आहा. चप्पल घालून बरोबर हय सकयल दवरल्या पळय. नागेशीच्या देवळा मुखार आसा एक तळी आनी तळयेचे धडेचेर आसा हो शेजो जंय चौगुडो वाजयता. पयलीं हे वाजंत्री देवळाच्या कुशीक आशिल्ल्या शिवतीर्थ पॅलेसीक बसून वाजयताले. आतां ते देवाक दोळ्याक दोळो दिवन आनी भक्तिभावान वाजयता. सद्या वाजंत्री मेळपाक कठीण फुडें फुडें कळ्ळें न्ही तुमकां. खुबश्या देवळांनी म्हाका दिसता हेजे घेतला न्ही इलेक्ट्रॉनीक इलेक्ट्रॉनीक मशिनरी घेतल्या पूण ती फक्त तत्पुरती आरती पुरतीच आसा ती कळ्ळें. उरना ना आरती पुरती वाजोवपाची ती भायर तुका घेवन वचूंक मेळना न्ही. पालकी बिलकी आसता पळय न्ही ती भायर घेवन वचूंक मेळना. आतां लॉक मारता तुमी. हय कितें भुरगे बिरगे वयर येवन आमचें सामान आसता न्ही हांगा हें आसता. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे शेनायवाले ना. शेनायवालो तुमकां खंयच्यान मेळटे हो आमगेलो दोडे मार्गाचो जगलो दोडा मार्गा वयले आयले. आउट गोवा. ओके. गोंयांत एकूच शेनायकार आसा सद्या नंबर 1 सुधाकर म्हणून रामनाथकार. सुधाकर रामनाथकार हांगचोच हांगचो रामनाथचोच. पूण ते म्हाका दिसता बाकीचे परफॉर्मन्साक तोय आसा सद्या रामनाथी आसता. ते रामनाथी. सो आतां हे चौगुडो म्हाका दिसता तुजो वेळ जालो. सो एक 2 मिनटां तुमी करा एक कितले वेळ आनी ते मागीर आमी परत कंटिन्यू करूया. 15 मिनटां आसता हेका. 15 मिनटां हय वाजया तुमी. हय तुमी घेवपा मेळटा तुमकां. हय हय.
सारखे 15 मिनटांनी सोंपता तुमचे हय 15 मिनटांनी सोंपयता टायमर बी सारको तकलेन बसलेलो आसा दिसता तुमचा आमी तो टायमींग सद्या मोबायलाचेर लायल्लो आसा हां कारण कितें आसा एक फाटी फुडें 2 मिनटां 5 मिनटां जातात ते तशी हय आतां पावसा दिसांनी मायकोन आसा न्ही हय कळ्ळें न्ही आनी कितें जाता टायमाक मातशें म्हत्व आसा न्ही आतां एक दीस समज तुमकां जोर बी आयलो जाल्यार मागीर आमी तुमी आमचो कशें दुसरो एक्स्ट्रा आसा आनी एक तो येता हय तो काम करता So आतां पयलीं हांव 2 दीस नाशिल्लो हां मागीर तो काम करून गेलो आज दनपाराय नाशिल्लो हांव कित्याक सांग आज मातशी घरा कडेन ती आयानम म्हूण आसता पळय हां ताका आशिल्लें घरा कडेन कितें आशिल्लें फंक्शन आतां दुसरें म्हणजे हें आतां तुमी दोनूय एकाच हातून म्हणजे मल्टिपल वाद्यां एका चौगुडो म्हणटा हां चव आनी गुडो अशें कितें आसा चौगुडा म्हणजे कितें जुनी पद्दती हां पयलीं सक्काळी वाजयताले हां कितें सांग तेन्ना घडयाळी नासताले न्ही लोकां कडेन टायमींग तो चौगड्या वयल्यान कामा वयले सुट्टाले 6 वरांचे बडी कितें मारली कितें कामाचे सुटले सकाळी संग हय सकाळी 6 वरांचे वाजयताले हां आनी सांजचे 6 वरांचे मदीं नासतालो चौगडो सामकी स म्हणजे कळटाली की चौगुडो गोंयांतल्या गांवांतली दर सकाळ चौगड्याच्या आवाजान जाताली शेजाचेर बसून देवाची सेवा म्हणून चौगुडो वाजोवपी वाजंत्री लोकांचो सकाळचो आलार्म आसताले पयलीं सकाळीं 6 वरांचेर वाजपी चौगुडो आतां 10:30 वरांचेर वाजता आनी सांजे 6 वरांचेर 15 मिनटां वाजंत्री आपल्या वाद्यांतल्यान देवाची सेवा करता Drinking in the rhythm, what you feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. Love, sell it, and so I join the tribe. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time, now you सो देवाक पळोवन तुमी हें करता न्ही वाजयता आमचो चौगुडो खरो म्हणजे थंय आशिल्लो सोनेकाराचें तें हें पळय आहा थंय हांगा शिवतीर्थ पॅलेस आसा थंय हय तो खरो चौगुडो तो पॅलेस नवीन बांदलो न्ही हय तुमी सकयले मागीर सकयल हें जालें मागीर हें करचेंच पडलें देवा समोर म्हणलें आमकांय बऱ्या पडलें एक नमस्कारूय जाता चौगुडो हरशी देवाच्या समोरूच आसता चडशे समोरूच आसता जागो ना जाल्यार मागीर सायडीक आसता कवळे बिळे सायडीक आसा हां आमी येदो वयर वतना उलयताले की खुबशीं देवळां अशीं जाल्लीं आसा जेणी इलेक्ट्रॉनीक मशिनरी ते आरती पुरती धाडल्या आरती पुरती बाकीचे भायर काडूंक मेळना ते मशिनरी आतां चौगुडेक देवळान सोडून आनी खंय वाजयता आनी आसा आमचें ढोलकी तासो आसा हां शेनाय आसा ती पयली पेटी आसा एक उडपाची आतां ती इलेक्ट्रॉनीक घेतल्या हाणें हां म्हणजे एक मनीस कमी जाला हां कळ्ळें न्ही पयलीं ती सुरतो म्हणून वाजयताले हय ती बंद जाली हां मागीर पेटी येयली पेटी ओडपाची पण आमी फंक्शनाक खंय गेले जाल्यार ती घेता पेटी म्हणजे हात पेटी पेटी अशी वाजोवपाची स्वर तशें ना आतां फंक्शनाक गेल्यार कितले जाण वाजयता आमी 4 जाणी वाजयता 3 जाणूय करता काम आतां बरें आतां तुमकां चौगुडेकार म्हणप हे 2 जाण हे 2 वाजयता हां पेटी एकटो 3 आनी शेनाय 4 तुमकां चौगुडेकार म्हणप चौगुडेकारच म्हणटा वाजंत्री म्हणटा म्हाका कडेन वाजंत्री आनी फंक्शनांनी बी वाजोवप चालूच आसा चालूच आसता आतां डिमांड आसा अजून लोकांचो आसा अजून पर्यंत आमी अजून पर्यंत आमी बरे आसा हां आमचें तें हें आमचें हां श्री नागेश शहनाई वादक संच जेंका जर बूक करपाचें आसत जाल्यार हांव नंबर दिता बूक करपाचें 99
9923173086 9923173086 वाजंत्री म्हणजे तांकां हे आतां म्हणजे एक पयलींचे स्वरूप येता म्हणजे पयलीं आतां सुद्दां आयकतना अशें दिसलें की आमी पयलींच्या काळान आशिल्ले तेन्ना आयकताले अशें म्हाका जालें. आतां 72 लागले. तुमच्या नंतर कोण वाजयतलो अशें दिसता? म्हाका दिसना. चौगडो असो म्हाजो भुरगो तयार ना वाजोवपाक. ना. तो आतां PWD आसा न्ही, तो म्हणटा आपूण ऑफिसर, तूच पळय म्हणटा म्हाका सद्या सांगपाक. तेजे तशीच आसतली परिस्थिती. शेनाई तांचे बद्दल विचारले. शेनाई तुमी खंय शिकले वाजोवपाक? पप्पा कडल्यान शिकले. घरा आमचे पारंपरीक आमचे चड म्हणजे खूब बाप दादा पासून आमचे सगळे पारंपरीक वाद्य ढोल ताशे. तुमी ओरिजिनल म्हाका दिसता हाजे दोडामार्गचे. दोडामार्ग पिकोळे म्हण गांव. पिकोळे गांवचे. आनी मागीर हांगा आतां स्थायीक जाल्या. हांगा पयलीं हांव महालक्ष्मी येयल्लो, तेंच्यांनी हाडलेलो. महालक्ष्मीचे 7-8 वर्सां काम केलें आनी मागीर जांबावले गेलो 1 वरास. जांबावले वाजयता. थंय गेलो 1 वरास. मागीर हांव प्रोग्राम करपाक लागलो. माड्डोळा परत मंगेशी. परत हांव शिगम्या उत्सव न्हू हेका आसलो ढोल आमचे शिगम्या उत्सव ते खांडेपारचे ग्रूप म्हाका ते काय वाजयता? ते कांय शेनाय वाजयला. ओनू म्हाका शिगम्याक शेनाय वाजयली. ओनू म्हाका चान्स दिल्ले. अनुभव कसो आशिल्लो? भयंकर बरो पण मातसो लेट जाता खूब. लेट जाता खूब लेट. 12 नंतर 3-4 हांव हांगाच्यान आरती करून 8:15 हांव गाडी येयत म्हाका व्हरपाक. मागीर सगळे मागीर गोंयान जे हे आसले फंक्शन कितके 15 केली. हय मागीर प्लॅटफॉर्माचेर हांगासर भोवमान परत हितून मंगेशी परत मागीर हांगासर मडगांवातून प्लॅटफॉर्माचेर सगळं ओल गोवा पळय शिगमो खंय जालो न्ही थंय आशिल्लो. शेनाई वाजोवपी लोक कमी आसा. कित्याक वाजयतना त्रास जाता? शेनाई वाजयता तेका सिगरेट ओडूंक मेळना दिसता. तशें कांय ना. ओडूं नाका म्हण सांगता लोक म्हणटा. खरें म्हणजे कितें आसा आजच्या हितून शेनायकाराक मातशें तरी एक रातचें जाय पूण तो घेयना. रातचें जाय कित्याक पडटा? त्रास जाता न्ही पडटा छातीक. माझे पप्पा अशें एकदम न्ही आं. पप्पा पयलीं हें करताले पण म्हाका तो अनुभव गावलो. मागीर म्हाज्या काकांनी आतां गोंयची पळय हें आसा फेणी ती इल्लीशी घेताले खूब जाणां आमच्या शेनायकार अशें करून मेल्याय बी. शेनाय हें पिवन मेल्याय बी. ते बद्दल वारी करता. पंढरपूर वारी केलें आनी तेजे खातीर आतां म्हाका जवळ जवळ 34 वर्सां जालीं. 34 वर्सां हांव नुस्तें बी जेन्ना काय ना माळ घातला. तो शिवराक सामको शिवराक. तुमकां शिवराक रावचें पडटा? काय ना तशें काय आमी एक सोमार आनी बेरेस्तार शिवराक आसता. आनी श्रावण बी तशें अजून ना. एक चवथीचे 5 दीस. आतां नवरात्रांनी ना आमी शिवराक. नुस्तें काय ना खाता. अच्छा नवरात्रांनी तशें काय ना. आतां हे आतां चौगुडे जे आसा पळय एक म्हणजे आयले तुमी संग सुमार वाजयले तेजे नंतर परत देवळान वचप. देवळांतून एक 2 मिनटाची मदीं नबत आसा. नबत जागृती कशी देवा काय ना सांजे पालकी मागीर सांजची पालकी म्हणजे दर दिसा एक नबत आसता. आसता सांजेच. नबत म्हणजे कितें वाजयता? माचे तासो एक वाजयता आनी काय ना. आनी शेनाय तो पळय आसा न्ही ढोलकी वाजोवपी तो आमचो रातचो येता. एका मागीर एक 5 मिनटां मागीर येना तो. ओके. रातचो मागीर ते एका वाजयता. मागीर 3 जाण आमी 3 जाण. तुमी पालकेकूय शेनाई शेनाय शिवाय काम कांय ना. तुमचे आतां आनी कितें बिझनेस आसा काय होच एक बिझनेस? माझो बिझनेस जाता. होच नोकरी हीच सेवा ही सगळें. म्हाका मातशी परत भजनाची आवड आहा. भजन तसो कलाकार तो भजन पेटी वाजयता तबले वाजयता म्हणजे पकवाज वाजयता. एक भजन बी म्हणपाक जाता म्हणून दाखया कितें येता एका बघ म्हणटा इल्लोसो एक कडो. इल्लोसो एक कडोच म्हणून दाखय कडवो. जाऊ देवाच्या गावा जाऊ देवाच्या गावा देव देईल
विसावा देव देईल विसावा जाऊ देवाच्या गावा गावा जाऊ देवाच्या गावा राहू जवळी देवापासी राहू जवळी देवापासी हात जोडोनी पायासी हात जोडोनी पायासी जाऊ देवाच्या गावा गावा जाऊ देवाच्या गावा. देवळान बी म्हणटा कितें तुमी भजन? भजनां असतात ते. आहा. म्हाका सांगपा म्हणजे म्हाका गौरव पुरस्कार मेळ्ळो. अच्छा हां. कलाकार म्हणून पेन्शन येता म्हाका गोवा. हेजे चौगुड्या खातीर म्हणजे कलाकार म्हणून एक कलाकार. आनी म्हाका गोविंद गावडे हस्ते पुरस्कार जाल्लो. आतां हें तुमी दोनूय वाजयता एक्चुअली हे दोग जाण वाजोवपाचे दोग जाण ते आमी पालखी वाजयता. पालखी दुर्गे हांगा तुमी दोनूय वाजयता आनी कन्फ्युजन जायना तुमकां हे वाजयतना ते ना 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 सवय जाल्या आमकां. हात बसलेलो आसा. बसलेले आसा. आमी 2-2 तास प्रोग्राम करता. लग्ना कडेन आमी जर एकाक सुरू करीत 3 बंद करता. वाजयत रावता मातशें 5 मिनटां एक गॅप घेता. कळ्ळें न्ही तुमकां वाजयत रावता आमी. मंत्रालयाचें उद्घाटन हांव आशिल्लो. गव्हर्मेंटाचे 2 प्रोग्राम केले हांवें पणजे. ओके. परवरी ते हें बांदलो पळय रवन खोट्यान कितें तरी बांदलें तेका उद्घाटन हांव आशिल्लो. तेच्या नंतर सचिवालयान कितें तरी आशिल्लो प्रोग्राम तेका आशिल्लो. चडशे प्रोग्राम येता आमकां. सरकार हेका हे करता तर म्हणजे दिता प्रमोशन आमकां म्हाका प्रमोट करता. हय न्ही हे हो संगीताचो प्रकारूय प्रमोट करता. आतां नबत पळोवया आनी मागीर सोंपोवया. एक्चुअली आतां वता वता बी 4 गजाली उलोवया. तर नागेशी बद्दल सांगतले जाल्यार ही तळी ते नागेशाचे देवूळ आनी ती पॅलेस ते सोनेकाराचे राजवाडो. सोनेकाराचो राजवाडो शिवतीर्थ पॅलेस. गणपतीचो जो 5 दीस आसता व्हडलो बरो सोन्याचोच आसता भांगराचो तो हांगा पावयता. आनी केन्ना असो आसा की राजा थंय उबे रावता? तोच सांगता हांव तुमकां. हां सांगा. हय गणपती हांगा हाडटा हांगा आरती जाता तेन्ना तो राजा थंय येता. ते हितून तो पळोवपा लागून तो येता. मागीर गणपती पायलो की तो तेगेले एक कितें तरी आसता पयलींचे केळी वडे एपल वडे पयशे वडे तशें एक तेंची पद्दत आसा. त्या खिडकेंतल्यान उडयता. उडयता ते ओपन आसता. म्हणजे राजा प्रजेक दर्शन दिता अशें पयलीं पासून. वर्ष तुमी सोनेकार घराण्या कडेन पयलीं पासून लागीं आसा? सोनेकार घराण्यांत आमी सोनेकार घरांतलेच. आमी काणकोणचे. हां ओके. सोनेकार काणकोणच्या सायडीच्यान न्ही तो नागेशकार त्रिभुवनदास नागेशकार पळय आसा न्ही हय तेजे बरोबरचेच आमी. ओके. आमी काणकोणा आमी देवाक सांडून हांगा येयल्या खंय नागेशी पावले. नागेशी पावून हे आमगे आमच्या बापायन सर्वीस केली तुमकां उदो सांगला भावान केली मागीर हांव करता आतां. फुडें कोण करीत नेम ना. पूण आजून म्हणसर तरी बरें चल्लां. आमी सोनेकारा मानता. हां सोंदेकाराक मानता. सोनेकाराक आसा. तांचे राजाचो आमी एकदां मुलाखत केल्ली भितर वचून तांचे कडेन उलयले. हय ते सोनेकारा मानता आमी हांगा. हे 4 वाडे जे आसा हय आमचे हांगा अंत्रुजात हे 4 वाडे मेन आसा. हां ते 4 वाडे सोनेकारा मानता. आज इस चाय के स्वाद में कुछ खास बात है. देखते हैं खाना कैसे बनाती है. भाभी मेरे लिए सब्जी रोटी. भाभी मेरे लिए स्पेशल बासमती राइस. डॉक्टर साहिबा सबकी पसंद का ख्याल कैसे रखोगी? मेरी भी कुछ डिमांड है. एक डॉक्टर होने के नाते सेहत का ख्याल रखना मेरा फर्ज है और एक बहू होने के नाते परिवार वालों का दिल जीतना भी मेरा फर्ज है. ये सब पॉसिबल हो पाया है पंचामृता की वजह से. इंडिया का फर्स्ट फोर्टिफाइड राइस और इनके सारे प्रोडक्ट जो खाने में पौष्टिक तत्व की कमी को भर देते हैं. आई सर्टिफाइड वेयर फूड इज फोर्टिफाइड. आता चौगुडो खंयच्या खंयच्या देवळांनी एक म्हळ्यार अंत्रुजाच्या चडशा देवळांनी महालक्ष्मी आसा.
आणि विदाउट हो ना शेनायकार ना. ओके हांव महालक्ष्मी काम करता. अच्छा एडजस्ट केल्ले आसा आमी ते. तुमी थंय वाजोवन मागीर हांगा येता. हां तशें कोवळें आसा चौगडो. हय रामनाथी आसा. आनी अशे भायर जामावले आसा ताणें सांगलें तशें. महालक्ष्मी आसा हें जालें मंगेशी आसा आनी अंत्रोज म्हालांत चडशे चौगडे आसा अजून पर्यंत. अजून म्हणसर उरल्या. शेनायकार मेळना. तुमी ट्रेन बी करिना कोणाक शेनाय ना कोण तयार ना. जायना कोण भुरगे आनी इच्छूक जायना. आयलो जाल्यार आतां हें पळोवन कोण आज येवंक शकता. हय हय करूंक शकता. जेंकां संगीताची आवड आसा तांणी येवचें. म्हाज्याच भुरग्याचें सांगलें ना तुमकां. तो जर केन्नाय हांगा येत जाल्यार म्हाका फुडल्या कामाक बऱ्या पडटा. भायर वचपाक मेळटा. मागीर हांव एडजस्ट करता आनी भायर घेता कामाक. हां जाल्यार नोव्हेंबराक फूल आसा हांव. तुमच्या चल्याक पूण वाजोवंक कळटा. तसो वाजयता पूण येना. पूण कळटा कळप हें म्हत्वाचें. हांगा आतां हांव नोव्हेंबराक फूल आसा म्हाका लग्न. हांगा लग्न आमकां बुकींग जाता चड. आमचें म्हाजन जें आसा देवाचें तें आमकां बुकींग करता. ओके हाजे म्हाज्या युट्यूबाचेर म्हाजें काय आसा तळावलेचें. तुमचे युट्यूबाचेर म्हणजे प्रोग्राम आमचे युवा कलामुगी बघा. युवा कलामुगीचे तळावलीचो आसा न्ही ताचेर हांवें शेणे वाजयला. तुमी शेणे वाजयला. ओके बरें आमी आतां हांगाच पासय सोंपयता. तुमी नबत वाजयता ते आमी शूट करतले. तर तुमी देव बरें करूं तुमकां एक्चुअली वेळ दिलो म्हणून. आनी एक्चुअली देव बरें करूं की तुमी येदी मोठी परंपरा चालू दवरल्या म्हणून. सो आमी पळयली पासय आनी खास करून आमी नागेशी आयले आनी तांचे बिजी शेड्युलान मातशें आमी घुसून तांकां मदत घेवन जाणा जावन घेतलें की चौगुडो वादन हें पयलीं पासून जें चालू आशिल्लें तें आतां म्हणसर चालू आसा. खुबश्या जाणांक खबर ना. सो जेंकां खबर ना तांणी 6 वरांचेर दर दिसा आयतारा सुटी बी कांय ना. आयतारा सुटी बी कांय ना. तांकां दर दिसा 6 वरांचेर जर तुमी हांगा पावले सांजे जाल्यार तुमकां हांगा ह्या शेजाचेर रावून ते सारके नागेशाच्या समोर देव नागेशाच्या समोर ह्या शेजाचेर रावून ते वाजयतना तुमकां मेळटले. पळयत रावात गोवा न्यूज.